माय मोगाचो येवकार हांव मनीषा जाधव. सुरवेक पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. दिवचलच्या पसरकारांचे पसरे पातळिल्लेच. उजो लागल्या उपरांत पालिकेन दिल्ली शिटकावणी, पूण केली ना कसलीच खर कारवाय. गोंयांत आतां रेवूय जावपाक लागल्याहून रेव येरादारी जाग्यार घालिनात जाल्यार देंवतले रस्त्यार. दक्षिण गोंय रेव येरादारी संघटनेची सरकाराक शिटकावणी. पेडणेच्या रेववाल्यांक आमदार प्रवीण आर्लेकारान दिलो तेंको. बुधवाराय कांय सुवातांनी हजेरी लायतलो पावस. वाडू येता तापमान. बिरेस्तारा उपरांत हवामान जैसे थे. IMDचो अदमास. आणि आता आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. दिवचलच्या बाजारात फाटले फावट उजो लागिल्लो, जातूंत दुकानदाराचे लुकसाण जाल्ले. त्या उपरांत पालिकेन दुकानांचो प्रश्न तडीक लावपाचे भर दिल्ले. पूण सुवात आडोवपी अतिक्रमणांचेर दिवचल पालिकेची कसलीच कारवाई जाल्ली पळोवपाक मेळना. तोंडी शिटकावण्यो दिवन पालिका लोकांच्या दोळ्याक पानां पुसपाचे काम करता काय कितें, हे एक मोठे कुवाडे जावन रावला. पळयात महेश गोवेकाराचो रिपोर्ट. दिवचले जे पार्किंग लॉट आसा थंयसर जी टेम्पररी शॉपां आसा ते सोंपे भरता आनी आपली शॉप लायता. पूण ती सद्या जी शॉपां आमकां दिसता की ती परमनंट जाल्ली अशें दिसता. आनी एक चवथीच्या पयलीं म्युन्सिपाल्टीन रेजोल्युशन घेतलें की तांकां काडपाचें म्हणून, कित्याक तर तेंचे सगळे प्लास्टिकेन सगळी भरलेली आसा. आनी जे फाटी बिचोले उजो बी लागलो त्या उपरांत तांचेर एक्शन जातलें अशें म्युन्सिपाल्टीन ठरयल्लें. पूण कोणाच्या आशिर्वादान ते अजून पर्यंत थंयच आसा. तेंच्यान एक्सटेंशन घेवन दिवाळी पर्यंत आमी काडटले अशें म्हटलेलें. अजून पर्यंत ती काडूंक ना. आतां जानेवारी आयले, दुसरो 2024 लागलो. अजून पर्यंत तांचेर कारवाय जाल्या अशें आमकां दिसना. अशें दिसता की थंयसर ती शॉपां आनीक वाडलेली आसा. पूण तेंची ती काडपाक जाय, कित्याक तर थंयसरूच पॅनल्स आसा, सोलर पॅनल्स, लायटीचे हे आसा हेजे मार्केटाचे. ताका लागून कितेंय दुर्घटना जावपाक शकता. ती काडपाक जाय आनी तांकां एक सोयीस्कर असो जागो दिवपाक जाय म्युन्सिपाल्टी. तेन्नाच हे जो जे काडटा म्हणटा ते साध्य जातलें. अजून पर्यंत तांकां काडूंक ना. एक कित्याक हेजेर एक प्रश्न चिन्ह उबें रावलेलें आसा. फाटल्यान जी दुकानां आसा पळय ती सामकी डेंजर आहा. ते प्लास्टीक बांदून तेंच्यांनी ती हें केल्लें. एक्चुली ते दुकानां न्हू, ती पार्किंग प्लेस आहा. तेंच्यांनी सोंपो दिता ती. म्हणून ती म्हाका अशें दिसता एज अ नगरसेवक म्हणून तेजेर वयर सोलर लायटर पॅनल आहा, तांकां लायटी आसा, कनेक्शनां आसा. कशी कनेक्शनां हांव न्हू पूण कनेक्शनां आसा. पूण म्हाका अशें दिसता की ती अनसेफ आहा. तेन्ना थंय उजो बिजो लागत जाल्यार परत दुर्घटना घडोवंक शकता. जशी फाटल्या दिसांनी मार्केटान 4-5 शॉपांक आग लागली आनी तांकां भरपूर लुकसाण जाली. तेन्ना आमी ऑलरेडी म्युन्सिपाल्टीन रेजोल्युशन घेतलेलें आसा 4 म्हयन्या पयलीं. तेज्या उपरांत तेंच्यांनी हांगा येवन आमकां आमचे कडेन टायम मागलो की आमी कपडे हाडल्या, तेन्ना आमकां मातसो टायम दियात चवथ मेरेन. मागीर तेंच्यांनी लेटर दिलें दिवाळे मेरेन. सो म्हाका अशें दिसता की सिओन आनी चेअरपर्सनान हेजेर बेगींतल्या बेगीन एक्शन घेवची. येणाऱ्या मिटिंगेन आहा तें फायनल जातलें आनी तेजेर हांव हें काडटलो, आवाज उठयतलो की बेगींतल्या बेगीन तेजेर सोक्ष लावचो म्हणून. म्हणजे ती काडची काडची म्हणून. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, समृता खणगांवकर आनी शिवानी सांगेलकार. 37व्या राष्ट्रीय खेळा सर्तीच्या निविदा दिवपाचे प्रक्रियेत घोळ जाला. देखून पुराय प्रक्रियेची निष्पक्ष चौकशी करात TMCन मागला. गोंयांत जाल्ले 37व्या राष्ट्रीय खेळा सर्ती 2023 खातीर निविदांत घालून दिल्ल्यो अटी मोडल्यात अशी टिका SITCचो राष्ट्रीय प्रवक्तो ट्रोजन डिमेलो आनी TMC गोंयचो निमंत्रक सामील वळवयकारान केल्या. GOBANANAS हे राष्ट्रीय खेळा सर्तींतले इव्हेंट मॅनेजमेंट कंपनीची ताकतिकेन चौकशी करची अशी तांणी मुख्य सचिवा कडेन मागला. See, very recently we had Goa hosted the 37th National Games 2023 and it was a pride and privilege. Now during that time there was a lot of criticism against the persons who had been awarded the tender for this event. The tender was awarded to Goa Bananas Event Management Company. Now who did this? There is a technical evaluation committee which was constituted
to scrutinize and evaluate the tender. Now at that point of time, TMC did not get much into that for the simple reason that it was a moment of pride for us to have it, and that we believe that the government would have been very strict in awarding the tender to the right and appropriate people. Ata, suddenly what has happened is, it is my information that the person that was the company, the event management company, the Goa Bananas, who were awarded the tender, have now submitted invoices over and above, into the tune of crores, of the tender that was, amount that was awarded. It was awarded for something like 109 crores, which included the GST. Now they have submitted more documents. Now, when we came to know this, I have immediately applied for RTIs to get the documents. But as we know, this government is involved in tremendous corruption. Now whether the government is involved, the bureaucrat is involved, the committee that is going to scrutinize is involved, is a question mark, and therefore I put the RTIs. Yesterday I have written a letter to the Chief Secretary, bringing to his notice that it is our confirmed information that invoices over and above the tender prices have been submitted to the government, and the best joke is they are scrutinizing it. It is above the tender. Now you are still scrutinizing, means you are on the way of clearing it. And therefore we have demanded from the Chief Secretary to immediately institute an inquiry and check into this manipulation that is going on. गोवा 365 खातीर डिलन रॉड्रिक्स आणि ओमकार देशप्रभू. घेऊया एक लहानसो विसव. विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. गोंयांत सध्या रेंव जावपाक लागल्या. रेंव येरादारीचो विशय दिसान दीस तापत चल्ला. गोंयची रेंव येरादारी जाग्यार घालिना जाल्यार रस्त्यार देंवतले. दक्षिण गोंय रेंव येरादारी संघटनेन सरकाराक शिटकावणी दिल्या. पेडण्या रेंव काडपी व्हडेकारांचे चिंतचे, तांचेर अन्याय करपाक दिवचो न्हय अशें म्हणत आमदार प्रवीण आर्लेकारान पुराय तेंको उक्तायला. पळयात पुराय बातमी. आज आम्ही कुंकळे आसात आणि कुंकळे जे साऊथ गोवाचे रेंव एसोसिएशन आसा, सँड एसोसिएशन, हे आज जमले कडेन आसात आणि हेणी आज सरकाराक एक अपील केले कडेन आसा आणि त्याच बरोबर डेडलायन दिले कडेन आसा. जो पर्यंत तुम्ही ही सँड जी आसा ही चालू करपाना रेंव, तो पर्यंत आम्ही ज्यो महाराष्ट्र साकून गाडी येतात हेंका एंट्री करपाक दिवपा ना म्हणून. कित्याक काय म्हळ्यार हेंचो पोटा पाण्याचो जो प्रश्न आसा हो सरकारान खंय तरी ना केले कडेन आसा. कित्याक इलिगल सँड जाता म्हणून. महाराष्ट्राची सँड येवन तुम्ही लोकांले पोट भरून सोदता काय कितें, काय हे महाराष्ट्रवाल्याली पोट भरपाक सोदतात, हो एक तेंचे मदीं एक प्रश्न निर्माण जाले कडेन आसा. आनी तेणी आज सांगले कडेन आसा, आज तेणी हांगा कुंकळे हांगा आतां मिटींग घेतले कडेन आसा, तितून तेणी डिसायड केले कडेन आसा करो या मरो. लास्ट रस्त्यार येयले शिवाय आमची कामां जावपा ना, रस्त्यार येयल्यार ही काम जातली. कित्याक सरकार जर सांगून आयकना तर करप कित्याक. फक्त महाराष्ट्राची गाडी हांगा हाडून चलोवपाचे आणि ह्या लोकांनी कितें करप. हेंची आतां आमी आयकल त्या कोताक हेंची कितलीशी लोन आसात, गाडयेची लोन आसात, गाडी बेकार आसात, ह्यो भरपा जाय. थोड्यांची पासिंग आसा, पासिंग करता जाल्यार दिसा 50 रुपया फायनूय म्हण आसा म्हणून सांगता ते. पूण खंय तरी सरकारान हेजें सोल्युशन काडचें आनी हे जे सँड ओनर आसात तेंची गाडी आसात हेंकां खंय तरी आपल्याल्या पांयार आनी पोट भरपाचें साधन करून दिवचें म्हणून आज मागतात ते गोवा 365 खातीर. तें पडलां सगळ्यांनी. आतां आमी हांगची एक जाल्या, बाकी आमकां सपोर्ट करना. ते आतां हांगच्यान एम सँड चालू आहा ते थोडे थंय रावल्या आनी आमी हांगा हें स्ट्रायक घेवन आमी स्ट्रायक घेवन सगळ्यांनी फायदो घेवप ना न्हू. आतां हांव सीएमाक सांगता
गोंयची रॉयल्टी करून ती इलिगल कर आनी आमगे पड तरी सगलें ताका लागून आमी सगळे जाल्ले आमचे तर इलिगल कर आनी आमचो लॉ महाराष्ट्राच्यो गाडी कित्याक आमगे काय ना अशें आमचे फकत रेंव जाल्ले पुरो आमगे पड पडल्या पुरो लिगल करून ती आमकां ब्लॉक करता तेंगे मरता जाल्यार थंय रस्त्यार मरता पडलें पास म्हळ्यार सद्याक गव्हर्मेंटान आमची इल्लिगल म्हणून सँड बंद केले कडेन आसा गव्हर्मेंटाक एक रिक्वेस्ट हांव करपाक सोदतां कारण जेन्ना गव्हर्मेंटान महाराष्ट्रा साकून इल्लिगल सँड पळय आसा ती गोंया येवन लिगलायज जाता आनीक गोंयच्यो 130 गाडयो आनी 300 गाडयो गव्हर्मेंट हे थोडेशे आमदार आहा ते म्हणटात 300 गाडयो महाराष्ट्राच्यो गोंया येवच्यो आनी धंदो करच्यो पूण गोंयांत टोटल अरावंड 500 ते 600 गाडी आसात गव्हर्मेंट आमी मायनिंग जाता म्हणून आमच्यो गाडयो रेडी करून दवरता पूण त्यो कांय चलो येना एक आमगेलो बारीकसो एक पोट चलताले सोर्स आसलो तो रेवेचेर आमी पोट भरताले तो आज गव्हर्मेंटा फक्त 130 गोंयची गाडी वयल्यो आनी तेंगे 300 येतल्यो ते सद्याक जेन्ना इल्लिगल घेवन येतले गोंयांत आनी ती हांगा लिगलायज जातली तांकां पास मेळटलो हे कशें ते म्हाका समजना की ते कसो प्रोसिजर म्हणटा जर तर हे गव्हर्मेंटाच्यान करपाक जाता तेन्ना आमची गोंयची वडी चालू करची आनीक जे कडेन रेंव भरता तेन्ना गाडी सोडचे पयलीं आमकां पास जो इश्यू पंच करपाक इश्यू करचो हे आमकां ऑथॉरिटी दिवची टायम बींग रेंव म्हणटी चालू जायना चालू जाता पूण रातीन जाता 2 नंबर जाता आनी पास आमकां हेंच्यान दिवपाक जायना गव्हर्मेंटाच्यान पास दिवपाक जायना कितलीशीं वर्सां जालीं दिता म्हणून फुटयता आमकां पास दिता म्हणून गाडी धरली आमकां कितलेशे फायन पडटा आनी आतां कितें म्हणल्यार गव्हर्मेंट त्यो 300 गाडयो हांगा चलोवंक जाता आनी पोट कोणा भरपाचें महाराष्ट्राचें पोट भरपाचें आमी गोंया लोकांक कितें करपाचें गोंया आमगे 500 गाडयो वयर चड गाडी आहात साऊथ गोवा आमचे फ्रेंड सप्लायर आमी तर 500चे वयर गाडी अजून तेंगे सारकें जायना कांयच ना कारवारची रेंव करता म्हणल्यार ती बी बंद उडयली कांयच ना पूण चोरयां रेंव येता आमकां कारवार रेंव तिने हाडून दिवतात आमची गाडी धरतात तेंची गाडी हांगा खाली करून वतात हे कशें हे आमकां कांय समजना तेंगेलें तेंगे कारवारची गेटी सेटिंग आनी गोंयची गेटी सेटिंग जाता गाडी आमची गोंयची गाडी सेटिंग जायना गाडी धरतात ते बरें येता घेवन गाडयो आनी गव्हर्मेंट करता म्हळ्यार कितें तेंप जाला आतां आमी फटयतात आनी आमची गाडयांची लोन आसा कोण भरतलो लोन आमच्या गाडयांची कांयच आमकां रोजगार ना आनी गाडी आतां बेकार जाल्या गाडी पळय पासिंग केला दिसाक 50 फायन आमकां मेन म्हणल्यार आतां पळय गाडी पासिंग केला ना आमी दवरली गाडी जाल्यार 50 दिसाक फायन पडटा कोण भरप फायन आतां कशी भरप आमी रेंव जर काडपाक गेले जाल्यार मायन्स डिपार्टमेंट तांकां धरता आनी कितें फायन दिता आनी ह्यो अश्यो व्हडयो प्रकरण जे जाला कापपाचें तशें जाता आतां रेंव आमी काडपाची न्हय गोंयकारांनी काडची न्हय महाराष्ट्राच्यान जवळ जवळ 450 ट्रक रेंव येता दिसाक आतां तांकां कोणी परमिशन कशें दिलां देव जाणा फक्त आमच्या गोंयच्या 110 जाणांक 10 ट्रकांक परमिशन दिल्लेली आसा फक्त 110 ट्रक आनी बाकीचे 350 ट्रक महाराष्ट्राच्यान रेंव घेवन येता म्हणजे रेवेचो सुद्दां बिजनस हो फक्त तांकां महाराष्ट्रियनांकच आनी भायल्या स्टेटीक करूं येता तांकां ओपनली येता भितर फक्त 500 रुपये गेटीर भरले काय विशय मेकळो आतां प्रश्न पडटा तो आमच्या गोंयकारांचो जे रेंव काडटाले तेंचे फुडें कितें हो आमचो पेडणेकरांचो खऱ्यांनीच आमचो रेवेचो बिझनस म्हणटा तो आमचो एकूच आहा तो आमचो पेडणेकरांचो तो पेडणेकरांच्या हेजेर म्हाका दिसता अन्याय खंय तरी जाता ताका लागून हे कितें जाता पळय आतां सद्या चालू केलां ते खंय तरी सीएमान हेजेर लक्ष घालपाची खूब गरज आहा कित्याक आयज जे पळय ड्रायव्हर आमच्या ट्रक एसोसिएशन जे आयज महाराष्ट्राक वचून तेंच्यांनी ते महाराष्ट्राचे ते चालू करूंक लायला ते आनी ट्रक एसोसिएशन आनी तेंच्यांनी आपल्या स्वताचेच चिंतले आनी हे व्हडेकार आहा आमचे पळय ते पारंपारीक तेंचो बिझनस आहा हो आतां तेंचे कोण चिंततलो ताका लागून हांव इतलेंच सांगूंक सोदतां सीएम सराक कितें तेणी हेचेर लक्ष घालपाची खूब गरज आहा हांव इतलेंच सांगूंक सोदतां जे पळय आमचे लोकल आहा आमचे व्हडेकार आमचे सगळे भाव आसात तांकां लागून म्हजो फूल सपोर्ट आसतलो फाल्यां तेंचेर अन्याय जाता जाल्यार हांव तेंच्या वांगडा आसतलो एक्चुअली कितें जालें तें थंय महाराष्ट्रान तांकां पास ना एक्चुअली आनी हांगा येयल्या काय लिगली जाता म्हणटा तें चुकीचें आहा तें आमचे जीत आमदार मांद्र्याचो आमदार आनी तो नितेश राणे येयलो न्ही तांकां तशें करप ना न्ही चुकीची गोश्ट आहा जेन्ना तेंचे पास आहा तेन्ना ते ई पास दिवन ते हांगा गाडये घेवपाचे आसता पण तेंचे लिगली आसा आनी हांगा येवन लिगली जाता चुकीचें दिसता न्ही कमोन ह्या कामाक जंय आमकां जर अन्याय जाता जाल्यार आमी सगळे जाण एकत्रीत रावन आमदाराक कॉन्फिडन्साक घेवन
ह्याच्याविषयी योग्य तो आम्ही निर्णय घेता. जवळजवळ 75 ते 80% आमचो परिसर रेतीच्या व्यवसायार आहा आणि रेतीविषयी डिसिजन घेताना आमच्या आमदाराक सदांच फुडें तेंच्यांनी घेवचें हें आमकां दिसता आणि आम्ही तशें उलोवनूय दाखयल्ले. अशें तुजबूत चालू आहा की थंयसर 500 रुपया ट्रकाक दिवचे पडटा म्हणजे एका ट्रकाक पडटा कोणाक दिवचे पडटा. आतां कोणाक दिवपाचे पडटा हेची सरकारान म्हणजे आमच्या दोनूय पेडण्याचे आमदार आहा तशेंच मुख्यमंत्री आहा हेंच्यांनी दोगांनी चवकशी करपाची गरज आहा. आमची रेंव अख्ख्या गोंयांत फेमस आसा अख्ख्या गोंयांत हांगा रेंव वयता ती. आज असो प्रसंग येयलो लोकांचे गाडये लोकांचे व्हडये लोकांचे सगळ्यांचे बंद पडले आसा. सो तुम्ही जर आमच्या लोकांक बंद करून जर महाराष्ट्राचे रेंव गोंयांत इल्ले हाडटा तेचेर आमची खर प्रतिक्रिया आमची आसा आनी तिचें आंदोलन करतले आनी आमी जर हेजेर रेंव चालू केले जाल्यार आमी सगळे व्हडे ट्रक बंद करून आज रेंव बंद करपाची बंद करतले. सो हांव सरकाराक एकच विनंती करता चेतावणी दिता की ती लिगल रेंव आतां भितून घेवपाची न्हू. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, संदीप कामोलकर, समृता खणगांवकर आणि सानिका नागवेकर. संजीवनी साखर कारखानो पीपीपी तत्वार चलोवपाक दितले अशें मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान काल सांगिल्ले. कुळ मुणकार संघर्ष समितीन आनी हेर शेतकारांनी ताका विरोध केला. कोणा दिल्लीवाल्यांक कारखानो वा जमीन काडून दिवपाचो हो सरकारी प्लॅन उधळावन लायात, संजीवनीच्या ऊस शेतकारांनी आवाहन केला. संजीवनीच्या ऊस उत्पादक शेतकारांनी आपल्या आंदोलनाचो फुडलो टप्पो म्हण पणजे आझाद मैदानार धरणे सुरू केल्ले. मुख्यमंत्र्यान तांकां पीपीपी तत्वार संजीवनी सुरू करतले म्हण थारायल्यात, पण सरकाराच्या उतराचेर विश्वास ना अशें म्हणत कुळ मुणकार संघर्ष समिती आणि संजय बर्डेन ह्या प्रस्तावाक विरोध करात अशें ऊस शेतकारांकडेन मागला. आसा की बाबा पीपी तत्वाचेर जे पळय आमी सरकारचे पळय आतां डिसिजन घेतलां ते लोकांक हांव सांगूंक सोदतां, खास करून उशेलकारांक, बाबा तुमचे आनी मुखार आनी अधिकार कांयच उरपाचे नात. जे आतां मोपा चलना पळय पीपीपी तत्वाचेर जे शेतकार आशिल्ले थंयचे आमचे काजू रोयताले, जांचे कितें करून शेतकरी बागायती आशिल्ली ती वेगळे ते पीक घेताले, आतां ते भायर जाल्यात. आतां जमनीचे मोलूय मेळना, नोकऱ्यो मेळना आनी कांय मेळना. त्या खातीर तुमी मातसो विचार करा ह्या गोश्टीचेर आनी ह्या गोश्टीचेर तुमी विरोध करात. कारण कितें आहा पीपीपी तत्वाचेर जेन्ना पब्लीक आनी प्रायवेट जो पळय म्हणटा पळय न्ही तातूंत हे जे कोण आसा शेतकार ते चिड्डून वचपाचे आहा. त्या खातीर हांव तमाम जे शेतकार आसा तांकां एकूच सांगता की बाबा फर्स्ट ऑफ ऑल हें जें डिसिजन गेलां रातयां भितर ताजो तुमी निशेध करात आनी सांगात हें आमकां मान्य ना. अरे 4000 काँग्रेसीच्या टायमाचेर 4000 रीण आशिल्लें, आतां कितलें पावलें तें 24-25 हजारांचें पावलां. खंयच्यान पावलें, खंयच्यान तितले लोक इतले. एक वटेन म्हणटा तुमी कितें म्हणून आमी तुमी एकोमोडेट करतात, दुसरे वटेन तुमी म्हणटा इलेक्ट्रिसिटी वाडयतात. आमच्या लोकांनी करपाचें कितें? आज मायनींग धंदो बंद केलो, आज तुमी रेंव काडपाची बंद केली, चिरे काडपाचे बंद केले, खडी बांदपाची बंद केली, सगळे A to Z आमचे बारीक लोक समाजाचे धंदे तुमी बंद केल्यात. आज तुमी संजीवनी कारखानो बंद करून कितें पिकतात कोणाक भायल्या काडून दिवपाक सोदतात, जाल्यार आमी लोकांनी करपाचें कितें? कित्याक जो पर्यंत आमचे कडेन 4 पयशे आसात तो पर्यंत आमी कोणाक आयकुपाचे नात. धंदे काबार करपाचे, आर्थीक स्थितीन दुबळे करपाचे, सगळे पयशे काडून करपाचे आनी तांकां लाचार करून गुलाम करपाचें हें RSSन आनी भारतीय जनता पार्टीन चिंतिलां. त्या खातीर हांव तमाम लोकांक सांगता की हे परिस्थिती म्हाका दिसता सरकाराक समज म्हूण तूं पेचां काडटलो जाल्यार फकत ही मिडिया आसा, ही मिडियेन कितें काय म्हणलें तांचे गोमट्यार वचपाचें आनी सांगपाचें बाबा रे हांचे जे हाल आसात सरकार हे जे पळय हाल आसात लोकांचे ते आमच्यान पळोवपाक जायनात. आज सगळे लोक कितें काय म्हणल्यार सामके निर्शेल्यात, बट मुखार उलोवपाक सोदनात. संजीवनी कारखानो दिल्लीवाल्यांच्या घशात घालपाचो तर गोंय सरकाराचो प्लॅन ना, संजय बर्डेन दुबाव उक्तायला. खासगी तत्वाचेर कारखानो दुसऱ्यांक कोणाक तरी चलोवपाक दिवचे बदला सरकारानच तो चलोवचो आनी गोंयच्या ऊस शेतकारांच्यो जमनी राखच्यो आनी तांची हित राखणय करची. शेतकाराक आशिल्ल्या संजय बर्डेन मुख्यमंत्र्या कडेन मागला. आयज सीएमान एक डिसिजन दिलें की संजीवनी सहकार कारखानो जो आसा हो पीपीपीच्या अंडर तो शॉर्ट टेंडर काडटलो आनी कोणाक चलोवंक दितलो म्हणून. तेन्ना सीएम जो आसा आमचो गोंयचो तो असो तरी दिसता पीपीपीच्या अंडर म्हणजे कितें खावो पिवो आनी मजा करो, खा पी आनी म हे ज्यो गोश्टी ज्यो आसा जे आमचे गोंयचे सीएमाचे. आनी कालचो जो स्टेटमेंटाचे प्रमाणे तो म्हणटा थंयसरले काही शेतकार हे शो मारूंक येयले काय म्हणून. हांव गोंयचे सीएमाक एक प्रश्न करूंक करता, शो मारपाक कोणूय येवंक ना. आमी हांगा एक सीएमा बद्दल सांगपाक कितें लागून येयला. एका वाटेन एग्रीकल्चर पॉलिसी गोंयच्या गोवोरमेंटाची अशी आसा की तुमी म्हणटा शेतां जर करिना पॅडी फील्ड जर करिना तर तो कितें म्हणटलो आमी मामलेदाराक सांगतलो सर्वे करतलो आनी जे शेतकार जी शेतां करिना आमी काडून घेतले म्हणून. हांगा संजीवनी सहकारी कारखानो जो आसा न्हू थंय गेल्ले ते जमिनीक तेंच्यांनी विजीट दिल्ली. कित्याक लागून विजीट दिल्ली हें आमकां खबर ना, पूण ती जमीन घेतात आनी कोणाक जमीन दितात काडून हे संजीवनी सहकार कारखान्यान तुमी आतां कित्याक लागून दिता. हेका आमी आमची शेतां जर करिना जाल्यार तुमी कितें काडटात
आमचे नोटिफिकेशन काडटा शेतां करिना जाल्यार आमी तुमची जागो घेतलो म्हणटा आनी तांकां एक कायदो आनी आमकां एक कायदो ताका लागून आमी गोंयचे जनतेक सांगूंक करता की गोंयचो सीएम जो वागता एरोगंटली जो वागता एका काल डिसिजन जर घेतलेले काल न्ही राती जर डिसिजन घेतलेले जाल्यार गोंयचे सीएम आनी मंत्री मंडळ घेवन हेंच्यांनी डिसिजन एका राती भितर घेतले म्हणून कळटले आसले तांकां ताटकळत तुमी रातचे कित्याक लागून दवरले. गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस आनी सानिका नागवेकार. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. सेंट एंथनी स्पोर्ट्स क्लब आसोळणान सेंट एंथनी स्पोर्ट्स क्लब कोलवाक 3-0 गोल फरकान हारयलो. नावेलच्या रोजरी खेळा मळार ही फुटबॉल सर्त रंगली. पळयात. नावेली स्पोर्टिंग क्लबाच्या आदल्या अध्यक्षाच्या उगडासान नावेली स्पोर्टिंग क्लबान इंटर विलेज फुटबॉल सर्त घडोवन हाडली. 7व्या मिनटाक आसोळणेच्या फ्रेझरान सुरवेक गोल मारलो. अर्धात आघाडी तिगून उरली. कोलवा पंगडान गोल मारपाचे यत्न केले खरे पूण तांकां जमले ना. सेंट एंथनी स्पोर्ट्स क्लब आसोळणा पंगडान 3-0 गोल फरकान जैत मेळोवन शेक गाजयलो. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आणि ओमकार देशप्रभू. पावस बुधवाराही कांय सुवातांनी हजेरी लायतलो. मळबात कुपात दिश्टी पडटली. देखून तापमान वाडपाची शक्यताय आसा. चडावत तापमान 33 मेरेन पावू येता जाल्यार उणे तापमान 24 मेरेन पावतले. बेरेस्तारा उपरांत हवामान परत सुके उरतले IMDचे म्हणणे. आणि आयचे हे कोंकणी खबरां चित्र हांगाच सोंपता. मेळया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365. मोग आसचो.